सर वर्ल्ड रेबीज डेचेर दिवार एक प्रोग्राम जालो, त्या प्रोग्रामात तुम्ही एज अ चीफ गेस्ट अटेंड केल्ले, तो कितें सांगचे दिसता तुमकां? पळय आयज काल जायते आमचे जे डॉग्स आहा ते जंय मयी भोंवतात, तर तांकां कलेक्ट करपाची गरज आहा. रेस्क्यू आमची टीम आहा. दिवाडेन आमच्या गांवांत म्हाका व्हडली खोशी भोगता की येदो व्हडलो प्रोग्राम गोंयांत दिवाड आयलंडान करता म्हणून. हांव दिवाडकार, दोनूय पंचायतीचे सरपंच इनिशिएटीव घेवन बरें काम केल्लेलें आहा. आनी आमचे लोकल्स आनी आमच्या भुरग्यांचे स्कुलांचे हेल्पलायन नंबर, बाकीची सुविधा सगळी तेंच्यांनी केल्लेले आहा. तर म्हाका खूब बरें दिसता आनी आमच्या गांवांत जाता काय. आनी अशेंच दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत, दुसऱ्या दुसऱ्या पंचायतींनी हो प्रोग्राम करपाचो गरज आसा. कित्याक डॉग्स जो आसा तो वफादार. मनीस केन्नाय बेमान जावंक शकता, पूण डॉग्स न्हू. तांकां तूं कांय घालिना सुद्दां जाल्यार तुज्या वांगडा रावतले. आमचे मनीस पळय आहा, 2 दीस घालना जाल्यार फाटले तुका सोडून वयतले, पूण डॉग्स तुका सोडपाचे ना. ताका लागून आमी जाता इतके तेंचे डिजीज जे जाता ते ट्रिटमेंट करपाची खूब गरज आसा. आनी एज अ आमी सोशल वर्कर आमी सगळ्यांनी हो फुडाकार घेवन, आनी म्हाजे बाकीचे भाव भयणी जी गांवांत आसा तेंच्यांनी फुडाकार घेवन हो प्रोग्राम करपाची खूब गरज आसा.